सुरू जाता आम्ही सगळी तुझ्या जाण्या आमच्या तुझ्या सोडा आम्ही सगळी देवकार देऊया आमच्या तुझ्या सोडा आम्ही सगळी देवकार देऊया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय असो. प्रीतीच्या बाबा भुरग्यांनो, आज पवित्र सभा बागियोन बारनामास धर्मदूत हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. बागियोन पयले क्रिस्ती समुदायाक एकदम म्हत्वाचो, कित्याक त्या काळार ताणी पवित्र सभा मजबूत केली. त्या काळार ताणें गांवांनी वचून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पुरगोटले आनी एके भाशेन पवित्र सभा चडत आनी वाडत गेली. ताका बागियोन पावलो बरोबर धर्मदूत असो म्हणटात, कित्याक ताणें आदले क्रिस्ती समुदाय जाय तोच वावर केला आनी खऱ्यांनी जेजूचो धर्मदूत कसो ताणें क्रिस्ती समुदाय चडोवंक आनी वाडोवंक एक खेरीत योगदान ताचें आसा. ह्या बागियोंता भाशेन आमचें जिवीत जावंक ह्या मिसा भेटेन आमी मागुया. आनी जायते फावटी आमी उर्बेवंत जावंक ना देवाचें उतर पुरगटूंक. जायते फावटी आमी कांयच प्रयत्न बाजून घालूंक ना देवाचें उतर पुरगटूंक. जायते फावटी आमी समुदाय कशी एकचारान एकवटान जिवंक फाटीं सरल्या. ह्या वेळार या आनी सोबार पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो विर्याव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोळान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो गरबो प्रात. ह्या पासून बाकिवून सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोमया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या मिसाचें दिसा सोंपलेल्या सापियन्सियो सिया दा कोस्ता देवान तिका शुद्धीचें सूख फावो करूं. आमची मागणी देवा मुखार आमी धरुया. जायते आयच्या दिसा जल्माचो दीस समोर उरतात, देवान तांकां आपल्या साबार बेसांवांनी भरूं. सर्वेस्परा बाबार्ता आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बाकिवोन बारनाबासा तुवें ओन बाबार्त्यान तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलो. उतरांत आनी देखीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकांय तुजे उर्बेन भर. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो बरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजोर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आंतोकेक जायतीं जाणां बाबाट धरून सोमयाशी करतलीं. ही खबर जेरुसल्याची पवित्र सभेच्या कानार पडली.
आनी तांणी बार्नबासाक आंतिक्येक धाडलो. थंय पावतच देवाचें देणें ताणें पळयलें आनी तो खुशाल जालो आनी सुमयाक विस्वाशी रावूंक ताणें तांकां उर्बा दिली, कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी बाबार्थान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सुमयाचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चडली. उपरांत बार्नबास पावलूक सोडून तार्सुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें तांकां आंतिक्येक हाडलो. एक आख्खें वरोस थंयचे पवित्र सभेंत ते जियेले आनी पुष्कळ लोकांक तांणी शिकवण दिली. आंतिक्येक सिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. आंतिक्येचे पवित्र सभेंत प्रभादी आनी शास्त्री आसले. ते बार्नबास, काळो म्हणलो सिमाव, सिरेनेचो लुसियस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानेन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्वराक बसताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हळें, हांव दिवंक सोदता त्या खेरीत कामा खातीर बार्नबासाक आनी सावलूक कुशीन दवरात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाची उतोरें, देवाची गोड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, ताच्या उल्याक मोगांचा बाप ही बरी दिवया. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केली. म्हणया राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केली. सर्वेस्वराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली वचोरिया उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सडवण दिली. सबाब राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केली. शेकांचे पृथ्वीचेर देवाची सडवण फाकली. आख्खे पृथ्वीर घडघडून गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मनाक खुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. सबाब राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केली. किरनेऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गावन तुरतुऱ्यो शिंगरां वाजोवन सर्वेस्पराची प्रायाची थांबनासतना वाखाणणी करात. सभा राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केली. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवंक तांकां म्हजेशी शिस्त करात. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मातेवा परमोळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांत म्हळे, वचून स्वर्गीचे राज लागीं पावला अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतला, फुंक्या दियात. तुमचे कडेन भांगर, रुपें, तांबे लेगून पोत्यान आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक गुती वो 2 आंगावली, वो वाणो वो दांडो, कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण काण फावो. खंयच्याय एका नोकरांत वो गांवांत भितर सरतोस तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयचे भायर सरसर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरताना ह्या घरांत शांती अशें म्हणून ताका नोमान करात.
आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती तांचेर दिवंक येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, उर्बा दर एकल्याच्या जिवितान कसलेंय काम करतना एकदम गरजेचें. उर्बा नासतना मनीस काम करता तें काम वयले वयर जाता, पूण उर्बेन हुशारकायेन जो मनीस काम करता तें वावर अदीक शांती पावता. कित्याक तातूंत जाय तो ह्या मनशाचो काम आसा, तातूंत जाय ते ह्या मनशाची क्रिएटिविटी आसा, तातूंत जाय ते कित्याक ह्या मनशान आपलें सगळेंच ह्या वावरांत घातलेलें आसा. आयच्या दिसा बाकियोन बार्नाबासाची आमी सेवा धर्मीक उगडास करता आनी बाकियोन बार्नाबासाक पयली पवित्र सभेन भोव करून आपोस्तलांनी ताका सन ऑफ एनकरेजमेंट अशें नांव दवरलें. आनी बार्नाबास ह्या उतराचो अर्थ होच, सन ऑफ एनकरेजमेंट, सन ऑफ कन्सोलेशन. म्हणजे जो समाधान करता, उर्बा तापयतो. आनी खरें दिसतोर आमी ताच्या जिविताचेर नदर मारली आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी नदर मारली जाल्यार हेंच बागियोन बार्नाबासाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा. उर्बेन पयली क्रिस्ती पवित्र सभेक ताणें बाबाक परगट केलो आनी खेरीत भाशेन ताचें योगदान आसा. ज्या बाबार्थ्यांक जेजू क्रिस्ताची खबर नासलेली, ज्या बाबार्थ्यांक खेरीत भाशेन जेजू क्रिस्त म्हणटा तो कांयच नको आसलेले, ऑन बाबार्थी जिवीत ती जियेताली, असल्यांक ताणें देवाचें उतर परगटलें आनी एके भाशेन तांकां जेजूच्या मोगान एकठायलें, तांकां जेजू क्रिस्ताची ओळख दिली आनी एके भाशेन तांकां जेजूच्या मोगाची ओळख कितें तें दिवंक तो वावुरलो. आमच्या जिवितान आमी हेंच करून वावरुया. बाकियोन बार्नाबासा भाशेन आमी आमच्या जिवितान खेरीत भाशेन उर्बा हाडूंक, जो ल्हान ल्हान आमी वावर कोत्ता त्या ल्हान ल्हान वावरान आमी आमचीच उर्बा घालूंक आनी खेरीत भाशेन तातूंत जेजूचो मोग उत्पन्न करूंक ह्या मिसा भेटेन आमकां दर एकल्याक देवाची कृपा आनी मजत मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, वचात आनी सगल्यांक शुभ वर्तमान परगट करात, देंवचार काडात, वेगवेगळ्यो वस्तू करात. जेजू सांगता हीच ती उर्बा आमच्या जिवितान आमी घेवंक वावरुया आनी आमच्या वावरांतल्यान खेरीत भाशेन देवाचें उतर परगटूंक आमकां तीच उर्बा आनी तीच कृपा ह्या मिसा भेटेन दर एकल्याक फावो कर म्हूण त्याच पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मागून घेवया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या धाकट्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, आमी तुका भेटयता त्या दानाचेर तुजो आशिर्वाद कर.
परदेशी लोकांक खऱ्या बाबार्ताचो उस्वाड दिवंक घेवन बार्नाबासाच्या काळजान तुवें पेटयलोलो तुज्या मोगाचो उजो हे भेटवणे वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय आनी लागशिल्ल्या तशेंच पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती बाबाक पावंक उर्बेभरीत दोन परगटणार आमचे मदें उपसय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवयाचो तुमचे सगळ्याचो आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक नावे बांदना सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूं भावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सत्कार्य आनी सत्ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची खुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती दळमताचे बुनयादीर थीर आनी गोट बांदून दवरलाय. देखून आतां विस्वासान आनी बडामोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दळबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोल्ल्यान तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेण कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोठ आमी परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जोवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयल्यो सुमया संवसाराच्या सरवंडारान आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवळेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची ताकूद कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परिसलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची भोव करून पिडेंत कश्टावतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माय सांगाती, बागेवन जुझे तुजो पती, बागेवन धर्मदूता, बागेवन बार्नाबास
आनी सरळ काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन आग्नेस बागेवन फ्रांसीक शावियर बागेवन जुजे वाजा सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांचो दी ताच्या सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरबोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचे बापा हे मागणें म्हणटाना त्याच बापा लागीं आमकां आमच्या दर एका वावराक उर्बा मागुया आनी आमी दुसऱ्यांक उर्बा दितले जावन ताचीच कृपा ह्या मागण्यांतल्यान आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता तर आमकां उदार काकुली सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली निवार कित्याक राजोगी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दिता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्रतेच्या बाबार्थाचे दीश घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक सोम्याची शांती वाटुया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान भितर येवन आमकां उर्बेवून करता. ह्या सोमयाक आमच्या काळजांत घेवंक आमी तयार जाल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण जे एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार हाजेर आसाय म्हूण हांव सग मानता. सगळ्या वस्तूंवर हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या पद्म्यान घेवंक आशेता. एक घडी तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण बाबांतल्यान समजून हांव तुका वेगळयता आनी आमकोच तुका एकवटा. तुजे कडसून वेगळो जावन केदीस म्हाका दिवं नाका. आमेन.
ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकोर मेळा. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाचें हांवें आयकलां तें सगलें हांवें तुमकां कळीत केलां. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागीवन बार्नबास तुज्या धर्मदुताच्या परबे दिसा ह्या पवित्र जेवणान सासणीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिलाय. जें आमी आतां कोणांनी समोरवता तें देवीक जिवीत आमचें पॉयंट सोंपतोच स्वर्गी मोहिमेंत भोगूंक आमकां पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात उर्बेन वावर करूंक आनी वावर कोत्तल्यांक उर्बा दिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मागणे. सोर पदवेदारा आनी काकलूस सारादेवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ही कोनवाडायेन आयकूंक घे. ही आवची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. तुझी खुशी जाल्या, तुझो पुरी सुवार चलये मोचे पारल्या. आपणाच्या जिवाचो जो निस्मो करता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासनाक वयता. आपणाच्या जिवाचो जो निस्मो करता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासनाक वयता. म्हजो पाटलाव करून तुजी खुशी जाल्या, तुजो पुरी सुवार चलये मोचे पारल्या. प्रितीच्या भावा भयणांनो, जाचे जावन सगळेंच उत्पन्न जाता, जाचे जावन उर्बा
उरपा आमकां मेळटा. जाचे थावन आमकां जिवितांत उरपा फावो जाता. जाचे थावन आमच्या जिविताक शांती समाधान मेळटा. जो आमच्या जिविताचें कारण जाता. कसलोय वावर फुडें व्हरूंक ताचेच कडच्यान आमकां उर्बा मेळटा. हो सगळी आमच्या दोळ्या मुखार आसा. ताका आमी सगळे लाडलीकाय आनी कुशालकाय मान बागोवन नमस्कार करुया. जेजू म्हाका सगळेच लाडलीकाय ह्या वेळार हांव तुजे मुखार आसा. आनी म्हजें जिवीत तुज्याच हातांत घालता. ह्या वेळार हांव तुज्या हातांत भेटयता सगळें म्हजें जिवीत जें उर्बान आसलेलें बरी आसा. शणमणाय म्हज्या जिवितान आयिल्ली. वेगवेगळ्या कारणांक लागून उर्बास म्हज्या जिवितांतली विरगून गेल्या. हाची ताची उतरां आयकून हांवें बरो वावर करचो सोडून दिला. हाचे ताच्यो केंड्यो आयकून हांवें इगोज मातयेंत वावुरतालो तोय वावर सोडून दिला. हाची ताची उतरां आयकून अदीक करून आकाश कित्याक पडलेलें आसा, होच कित्याक इगोचें, ताचेंच कित्याक चलता, असली उतरां आयकून हांवें म्हजी उर्बा आसलेली ती सोडून दिल्या. आनी एके भाशेन तुजो खरो दोन परगटणार जावंक हांव फाटीं उरलां. जेजू म्हाका ह्या वेळार जे उर्बेचो हांव उगड्यास कोत्ता, बावतिस्मांतल्यान जी उर्बा म्हज्या जिवितान आयल्या तुकाच परगटूंक. पयलेच फावटी जेन्ना तुका ओड्ड्या स्वरूपान शिवून पयल्या कोमया दिसा उर्बा म्हजी अदीक वाडली. आनी तिरावणे संस्कारानूय
ही सुरबा धीर जाली, पूण वाडटा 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 ही म्हजी उर्बा जिरत गेली, विरून गेली. कितें कारण? कसली वस्त जी ही म्हजी उर्बा काडून व्हेल्या काय म्हाका खबर ना. जायते पावटी ह्या दुसऱ्या वस्तूक लागून ही म्हजी उर्बा विरत गेल्या, आनी जो म्हजो गोल आसलेलो ह्या जिवितान तोच हांव विसरलो. ह्या वेळार परत तुज्या दोळ्या मुखार आसा. ह्या वेळार परत तुजे साकार आसा आनी तुजे लागीं विनोदी करता, तुजे लागीं हांव मागता हीच उर्बा परत म्हज्या जिवितान रेजुरेक्ट कर, परत ती येवशी कर आनी हे सुरबेन हांव परत वावरून म्हाका तुजी कृपा आनी उर्बा दी. हेच म्हजें लाविकायेचें मागणें तुजे मुखार. ज्यो गेडण्यो हांव आयकता त्यो बंद जावंक, त्या गेडण्याचें चिंतिना जावंक म्हजें मन विशाळ कर. म्हजें मन फकत तुजेरूच दवरूंक असली उर्बा म्हाका दी. दुसऱ्यांचें आयकना जावं पूण तुजे वर्ते मोहिमे खातीर वावरून हें मन तूं म्हाका फावो कर. आनी एके भाशेन इगोजमातार उर्बेवंत करूंक, इगोजमातेन उर्बा हाडूंक, एक याज्ञीक कसोय इगोजमातेन दुसऱ्यांक उर्बा दिवंक आनी असलेच उर्बेवंत आमी दोरेकली जावंक तूंच आमचें बळ जा, तूंच आमची घोटाय जा, तूंच आमच्या मनाक उर्बा हाड, तूंच आमच्या हाता पांयांक उर्बा हाड. तुजेरूच आमचो विश्वास आनी तुज्याच हातांत घालता आमी आख्खें जिवीत. आमकां उर्बेवंत कर. जेजू मंगळा तेच बरोबर हे पिडेन गेल्यार आमची उर्बा देंवत गेल्या. कितें जातलें, कितें घडटलें हाचें आमी खंती हुस्के काडटा. घडये जायती जाणांची उर्बाय देंवला इगोचे वाटेन. असल्या वेळार आमकां ह्या ताळण्यांतली पयस कर आनी आमकां भावार्थान धीर रावंक आसा थंयसरल्यानूच म्हज्यान भावात भरगटूंक जाता असलें मन म्हज्या काळजांत रुजय. असली उर्बा म्हाका फावो कर. जेजू मंगळा हे पिडे वेळार जायतीं जाणां कश्टवतात, वळवळटात, तांचे दूख गोश तुज्या हातांत घालता आनी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक तूं तांकां उर्बा दी. जायते दोतोर, नर्सी, मेडिकल स्टाफ हेच उर्बेन वावुरतात. निराशेपण जायते पावटी तांच्या जिवितांत येता. असल्या निराशेपणाक बळी पडना जावंक तूंच तांची उर्बा जा. उर्बेन ते उदीक वावरूंक तांचें मन तूं उजवाडा. आमचे सरकारी वडील उर्बेन वावरूंक आनी एके भाशेन सगळ्या लोकांच्या बरेपणा खातीर ते वावरूंक तांच्याय मनांत उजवाडाय. ही सगळी मागणी तुजे मुखार आमी दवरता आनी तूं आमकां उर्बेवंत कर म्हूण आमी मागता. ही उर्बा मेळोवंक तुज्या आशिर्वादाची, तुजे कृपेची आमकां
तूं एकल्याच गरज. आनी ह्या वेळार ह्याच आशिर्वादाक हेच तुजे कृपेक आमी लालयता. ती आमचे 2 एकराचेर शिपडाय आनी आमकां उर्बेवंत कर. आमीन. संस्काराक इतल्या वर्त्या साश्टांगी नोमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सोयपाचे विशय आमचे घुस्पतात गुटा मुखार. तिरवाडू आमचो बाबा स्वयंबोरते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या सोयतीवोन पुताक ताच्या. मुरगोटून काळजाक तोंडान वंदुया वाकानुया. उपसोल्या हातांचे मोदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या. सोमसारको कालते पोडा मान दिवया सासना सासना. आमेन. प्रार्थुया. देवा एका जपाचे संस्कारान तुवें आमकां तुज्या गोश्टा मन्नाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं सोशे येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन.